प्रिजीच्या बाबणीन तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सोमार आनी आमचें शिववर्तमान जावन आसा मातुवाची धावी चीट 34 ते मातुवाची 11 चीट पयली वड. आनी आयज आमी फकत 34 आनी पोस्ट 35 वडीचेर आमी आयज नियाळ करुया. आयज कितें म्हणटा जेजू? तो म्हणटा, हांव पृथ्वीचेर शांती हाडूंक आयलां म्हूण सजमो नाकात. पोतून वाचता, हांव पृथ्वीचेर शांती हाडूंक येयलो म्हूण सजमो नाकात. शांती न्हय पूण तोरवार हाडूंक हांव येयलां, कारण पुताक ताचेर ताज्या बापायचेर आड, धुवेक तिचे आवयचेर आड, सुनेक तिचे सासूचेर आड दोशी करूंक हांव येयलां. एक मनशाची दुस्मान ताचोच घरचो लोक. भाव भयणी, आमी कितें वाचता? आजून पासून आमी कितें सजमल्या की जेजू आला ह्या संवसारान आमकां शांती हाडपाक. आनी तो खरेंच राजा शांतीचो, पूण शांती कोणा बरी हाडपाक आयला? जेन्ना आदावन पातोक केलें पयलें, तें पातोक केल्या उपरांत तो सोमोन देवाशी जो मनशां बरी आहलो तो तुटलो. आनी जेन्ना तो तुटलो, ती शांती जी आहली देवाची मनशाक ती पयस गेली. आनी जेजू येयलो ती शांती आमकां हाडपाक. म्हणटच आतां जेन्ना आमी जेजूचेर भावार्थ दवरता, जेन्ना आमी जेजूचेर उतराचेर भावार्थ दवरता, आमकां मेवता शांती देवाची. जी शांती मनशांक नाल्ली कित्याक आदावान तें पातोक केल्लें म्हणून, आतां जेन्ना आमी जेजूचेर भावार्थ दवरता आमकां देवाची शांती मेवता. देवाचेर आमी आतां भावार्थ दवरल्या उपरांत ताज्या उतरा वरवीं. आनी भाव भयणी, आमी कितली मागणी करता, म्हाका जाय सुसेग जाय म्हाका म्हज्या फॅमिलीन, म्हाका सुसेग जाय ह्या संवसारान, आमकां सुसेग जाय, आमकां शांती जाय. आनी आमी शांती पासत आमी मागता. पूण आयज जेजू म्हणटा, हांव आयलां कित्याक? शांती न्हय पूण तोरवार हाडून हांव येयलां म्हणटा. आनी ही सोजमणी मेळपाक आमकां भाव भयणी गरज कितें? आमकां जेजूचेर भावार्थ दवरपाक. कित्याक आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या फॅमिलीन, आमच्या लागीं जो लोक आमचे कडेन आहा, सगळोच लोक आमच्या फॅमिलीन देवाचें उतर मानचो ना. वय इगोरचेक वेतलो, मीस करतलो, तेर्स करतलो, पूण खरेंच देवाच्या उतराचेर बावड दवरचो ना. पूण आमी जी देवाच्या उतराचेर बावड दवरता, आमची चोत्राय, आमचें जें मन आहा तें देवाचे उतरार जें आहा, आनी आमी देवाचें उतर पाळटा, तशेंच आमची भाव भयणां, आमचो घोव, आमची बायल, आमची सासूमांय, आमची सूनबाय हीं करची ना. पूण जेन्ना आमी देवाचें उतर पाळटा, तेन्ना जो लोक आमच्या फॅमिलीन, आमच्या कुटुंबांनी जो लोक देवाचें उतर पाळिना, तो आमचे विरोध येतलो. आनी तेन्ना हें देवाचें उतर आमकां सजमतलें. तो म्हणटा, एक मनशाचो दुस्मान ताचोच घरचोच लोक, ताच्या कुटुंबांतलोच लोक. आमी सगळीं क्रिस्तांव भाव भयण वय, पूण खरेंच आमी देवाचें उतर पाळटा, खरेंच आमी देवाचें उतर शिकता, खरेंच आमी देवाच्या उतराचेर भावार्थ दवरता वय की ना? दरीत जाल्या तेन्ना जो लोक ते देवाच्या उतराचेर भावार्थ दवरिना, तो लोक आमचे आड येतलो. आनी आयज जेजू खेरीत भाशेन आमकां सांगता की जेन्ना आमी देवाचें उतर पाळटा, तेन्ना आमी कितें करतले? जो कोण म्हाका एके सायडीक म्हज्या तोंडाचेर थापट दितलो, हांव ताका थापट पोचोन दितलो, पूण हांव मोगान चलतलो, हांव दुसरें म्हजें तोंड दाखयतलो. जेजू कितें म्हणटा? जेन्ना आमी ताच्या उतराचेर भावार्थ दवरता, कोण आमचे विरोध येता, कोण आमचेर आड येता, आमी तांच्या आड वचना, आमी ताचे विरोध वचना, आमी तांकां वायट करना. आमी फकत वायटाक बरें करता, आमी वायटाक आमी दुसऱ्यांक शांती दिता, तांचे पसत मागता. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना आमकां ही सजमणी मेळटा की लोक आमचे आड येतलो, आमच्या फॅमिलींतलो लोक आमचेर आड येतलो, ते कित्याक?
आमी देवाच्या उतराचेर आमी आमचो विश्वास आहा, आमची आमी भावार्थ दोत्ता देवाच्या उतराचेर, आमची चोत्राय हा देवाच्या उतराचेर, आनी तें उतर आमी पाळटा म्हणून आमच्या फॅमिलीन आमच्या कुटुंबांनी लोक आमचे विरोध येतलो. देखून भाव भयणी आमी जाणू आमकां जेजून सांगला म्हणून आमी आतां तयार आसतले हांव, आमी केन्नाच वायटपण करचें ना, पूण जेजू सारकी आमी मोगान चलतले हांव. ह्या उतराचेर आमी आयज खेरीत भाशेन नियाळ करुया आनी आमचें जिवीत जेजू सारकें चलोवपाक, जेजू सारकें आमी दुसऱ्यांक मोग दिवपाक आनी जेजू सारकें आमी जावपाक आमी हें मागणें करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक हांव एके आनी तुमच्या फॅमिलीक बरो दीस आवडेता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हांव हाची जातलो. सगळ्यांक तुमकां गॉड ब्लॅस म्हणटा.